एक इन्सिडंट जो आमी प्रेसा मुखार हाडूंक सोदता आनी ताचो निषेध करूंक सोदता म्हणून हो प्रेस कॉन्फरन्स आपयला आमी आयज सकाळ फुडें सोशल मिडियाचेर एक लेटर सर्कुलेट जाला ते लेटर म्हज्या नांवान सर्कुलेट जाला की ती एक कंप्लेन हांवें केल्या म्हणून आमच्या काँग्रेसच्या कॅन्डिडेटार बाबूजी भोंसेनाथाचेर रिगार्डींग ताणें जीपीपीडीएचो जेन्ना चेअरपर्सन आशिल्लो तेन्ना कितें इलिगेलिटीज केल्या म्हणून हांवें हे प्रेस कॉन्फरन्सान मुद्दो हांगा आपयलो सांगपाक की जो पर्यंत ही व्हॉट्सएपार तेन्ना जे म्हाका मेळ्ळे तो पर्यंत ह्या लेटरा बद्दल म्हाका कांय खबर सुद्दां नाशिल्ली. हे लेटर जेन्ना आमकां व्हॉट्सएपाचेर मेळ्ळां ही लेटराचेर जी सायन आसा ही फॉल्स्ड आसा. ही सिग्नेचर ह्या लेटराचेर म्हजी न्हय. जो एड्रेस हो हाजेर घाला लेटराचेर साईश मामरे हो एड्रेस घाला पळय उरलेलो रायबनचो तो एड्रेस म्हजो न्हय. ह्या लेटरा बद्दल खंयचीच गोश्ट म्हाका कांय खबर ना आनी हांवें हे लेटर चीफ सेक्रेटरी जावं इलेक्ट्रल ऑफिसर कोणाकूच केल्लें ना. हे म्हज्या नांवान कोणे तरी ही फॉर्जरी केल्या. आतां ही कित्याक फॉर्जरी केल्या ते तुमकां खबर आसतले. 2 दीस पयलीं ह्याच मंचाचेर हांवें एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतिल्लें स्मार्ट सिटीचें. ताजे उपरांत काल ही चीफ सेक्रेटरीच्या ऑफिसान एक लेटर इनवर्ट जाता. हाजो लिगल एक्शन म्हणजे आमी पुलिसेन कंप्लेन करपाचें आसा आतां विदीन नेक्स्ट हाफ एन आवर. तशेंच चीफ सेक्रेटरीक आमी इंटिमेट करता की हें लेटर हांवें करूं ना म्हणून. तशेंच इलेक्ट्रल ऑफिसरकूय इंटिमेशन वतलें. ह्या माध्यमांतल्यान हांव एकूच सांगूंक सोदतां की जे कोण हें करता ते सगळ्यांक कळत आसतले कोण करता तो. जे कोण हें करता ताची इतले लेवल ऑफ डेस्परेशन आयलां की ते जिखपाक आनी किने ब्रावनी पॉयंट्स घेवपाक किने खंयच्या लेवलाचेर वता.